साकवाळे उपासनगर वाठारात सुरू आशिल्ल्या महामार्गाच्या कामाक लागून थळाव्यांक त्रास सोंसचे पडटा। हाका लागून तिडकल्ल्या लोकांनी आयतारा एकठांय येवन काम बंद उडोवपाची शिटकावणी दिली। आमकां अंडरपास जाय म्हणून लोकांनी मागणी केल्या। मजगती बुधवारा भौशीक बांदकाम खात्याचो मंत्री दिगंबर कामत हांचे वांगडा जोड पळोवणी करतले म्हणून थळावो आमदार आंतोनियो वाझान आश्वासन दिला। साकवाळे उपासनगर वाठारांत महामार्गाचे काम सुरू आसा, मात ह्या कामाक लागून थळाव्यांक त्रास सोंसचे पडटा। बांदकामाचे योग्य नियोजन ना, तशेंच ते सुरक्षेचे उपाय वापरिनात अशें थळावे सांगतात। खंयचेय प्रकल्प हाडटा ते विशीं लोकांक विस्वासात घेवपाक जाय। आमकां ह्या वाठारांत अंडरपास जायच म्हूण थळाव्यांनी मागणी लावन धरल्या। आयतारा थळावे हे विशीं एकठांय आयले। मजगतीं थळाव्या लोकां वांगडा आमदार आंतोनियो वाझ लेगीत हजर आशिल्लो। लोकांक ह्या सुवातेर अंडरपास जाय, हांगा अंडरपासाची गरज आसा। आमकां अंडरपास करून दिवचो म्हूण आपूण संबंदीत मंत्री तशेंच मुख्यमंत्र्या कडेन चर्चा करतलो। तशेंच बुधवारा भौशीक बांदकाम खात्याच्या मंत्र्या वांगडा जोड पळोवणी करतले म्हूण आमदारान आश्वासन दिलां। प्रोटेस्ट करपाक जमल्यात म्हणल्यार आमी तुमी पळयतात रस्तो जो हायवे जी कन्स्ट्रक्शन चालू आसा, जे कन्स्ट्रक्शन चालू आसा ते प्रॉपर प्लॅनिंग ना, सेफ्टी मेजर्स ते यूज करनात। हे सगळ्यांचे लोकांची कन्सर्न आसा बाबा हे रस्तो कसो वचपाचो, खंय पर्यंत तेंचो ड्रॉप पॉयंट आसा, कितें आसा, कोणाकूच कांय खबर ना। लास्ट मंथ आमी 28 जानेवारीक आमी एक मेमोरेंडम दिल्लो, तेजेर आमकां अजुनूय पर्यंत तेंचे आमी जे प्रश्न मांडलेले तेजे पर्यंत आमकां सोल्युशन जावना। आमी पळयतात रस्त्यार कांय सोल्युशन ना, सो तेका लागून आमी लोक जमल्यात आनी आमदारूय आसा, बाकीचे आमचे लिडर्सूय आसात की फुडें हेजेर कितें करपाचें, तेका लागून आमी हांगा आयिल्ले। तुमचो डिमांड कितें आसा? डिमांड म्हणजे प्रॉपर प्लॅनिंग जावपा जाय। जो आतां आमचो 0 पॉयंट आसा, जो ड्रॉप पॉयंट आसा, तो हांगाचोच तो एकदम सारको पयस आसा, वेरीन आमकां सगळ्यांक यू टर्न मारून येवचो पडटलो आनी एक्सिडेंट प्रोन जावन जावपाक शकता तो इन फ्युचरान। अंडरपासीस जंय जंय जाय थंय गरज आसा ते करपाक जाय। आतां जे बायपास तेंच्यांनी सर्वीस रोड केल्यात, सर्वीस रोडाकूय तेंच्यांनी सेफ्टी मेजर्स यूज करपाक जाय। डेव्हलपमेंट ही सगळ्यांकूच जाय, पूण डेव्हलपमेंटा बरोबर चार लोकांच्या गजाली कन्विनियन्स कितें आहा तेवूय पळोवपाक जाय। आमी ह्या डेव्हलपमेंटाक ऑपोज करना, वी वॉन्ट दीस डेव्हलपमेंट, पूण ताच्या बरोबर तो लोकांक जो त्रास जाता, आयज बस स्टँडाचेर धाकटी भुरगीं आसात, बायलां आसात, कामा वचून येवपी आसात, राती येतात आनी जाणटे आसात जे बसीन प्रवास करतात, तांचो त्रास कोणी पळयला? तांच्या खातीर सोल्युशन जाय। आमकां एक अंडरपास जाय हांगा। आतां हांगा पयलीं बस स्टँडाक रावताले लोक, आतां ह्या त्रासाक लागून तांचो 1 किलोमिटर जो प्रवास आसा तो आनी वाडलेलो आहा। तांकां 1 किलोमिटर आनी चलत वयचें पडटा, तांकां भोंवन येवचें पडटा। धाकटी भुरगीं, तांकां कशें हें करपाचें? हे सगळे प्रॉब्लेम्स आहा। MLA फॉलोअप करतलो, सो MLA थ्रू आमी आमचो CM डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकांय लेटर दिल्लें आसा। 28/1/2026 एक्नॉलेज केल्लें आसा पर्सनली वचून ऑफिसान। तशेंच दिगंबर कामतीक सराच्या ऑफिसान PWD मिनिस्टराच्या दिल्लें आसा। आमचो MLA तेज्या ऑफिसान दिल्लें आसा, पंचायतीन दिल्लें आसा, NHA नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी तांकांय दिल्लें आसा। सो ही चारय लेटरां आमी एकूच दिसाक 28/1/2026 इनवर्ड केल्ली। इनवर्ड डेट आसा पळय, लेटर आसा। सो आमी वेट करताले। आयज टोटली 1 म्हयनो क्रॉस जालो, कांयच जावना। सर फॉलोअप घेयत आसा, सरा फाटल्यान आमी आसा आनी आमकां टोटली विश्वास आसा आमच्या MLAचेर आंतोन वाझाचेर की तेजे लिडरशिपा खातीर आमी हे फुडें सरून आमी काम करून घेतलें। सिंपल एकूच डिमांड आसा, आमकां अंडरपास जाय। कित्याक आमची भुरगीं वयतात, आमची वाड्यावयली सगळीं ल्हान भुरगीं आसात, सिनियर सिटीजन आसात, तांकां क्रॉस जाता जाल्यार स्कूल आसा, देवळां आसा आमची। आतां एक तर आमकां वयचें पडटा देंवन थंय आमचें जंक्शन, क्विनी जंक्शन, नाजाल्यार वयर आमचे हांगा ग्रावंडा कडेन, थंयच्यान लोक चलत येतली जाणटी, हें आमकां खंय तरी आवड दिसता। त्या खातीर आमी एक डिमांड घेवन चल्ले की आमकां अंडरपास एक करून दिवचो थ्रू MLAचे थ्रू आमी आमचो डिमांड आसा। काल आमचे गांवचे भाव 3 जाण वयताले हांगच्यान, हांगा आमचो MHR हे काम करता, दोळे धांपून काम करता, JCB दोळे धांपून चलयतात, तेंचे फुडें कोण सुपरवायझर ना। एटलिस्ट एक मॉनिटर करपाक तेंचे फुडें सुपरवायझर जाय। काल थंय उदकाची लायन फुटली, उदक भायर पडटा, लोक आमकां सांगता तुमच्या गांवान तुमच्या वाड्यार हें जाता मरे म्हणून। आमकां दिसना हे खंय तरी आमकां टोचता मनाक। MLA फॉलोअप घेत आसा। आतां बुधवाराक तेणें मिटींग घेतला दिगंबर सरा कडेन। सो पूण आयज आमकां कशें दिसता आमच्या लोकां तर्फे जें काम चालू आसा पळय न्ही, सद्याक तरी स्टॉप दवरपाचें अप टू वेनसडे। डिपार्टमेंट जे आसा कन्सर्न डिपार्टमेंट तांकां सगळें हांवें लेटर केल्लें, किंवा आमचे PWD मिनिस्टर सर दिगंबर कामत हाकाय पर्सनली आमी उलयल्ले, डिस्कस केले। कांय कारणाक लागून मातशें तो आउट ऑफ स्टेशन आसा ऑथॉरिटीज, ताका लागून मातशें डिले जाला। तरी आतां पासून हांव उलयलां, आतां म्हणपाक लागलें वेनसडे सकाळीं आमी तो इन्स्पेक्शनाक घेता, कित्याक तो कन्सर्न जे आमचे जे कोण कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेकाय घेवन तो ऑन द स्पॉट थंयसर वेनसडे येतलो। लोकांचो एकूच डिमांड आसा हांगा
एकूच डिमांड म्हणतो मेन म्हणटा तो अंडरपास. आनी हांगासर अंडरपास जावं कित्याक जायते आमचे हांगासर सिनियर सिटीजन आसा जावं ह्या भुरगे स्कुलाक वचपाक जाय वेन्ना कामाक वयता ज्वारी आमी इंडस्ट्रीलाक वयता अशें जायते आमचे बसीन वचपाचो आमचो बारीक बारीक लोक बसीन वचपाचो आसा. ताका लागून हांगा मेन म्हणटा आमकां अंडरपास जावं. लोकांचो एकूच डिमांड आसा अंडरपास. आनी हांव जाता ती भाशेन आमच्या मिनिस्टर तशें हांव सीएमा कडेन हांव डिस्कस करतलो की हांगासर आमकां एक अंडरपास दिवचो म्हणून की हो लोकांचो डिमांड आसा म्हणून. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर किरण बोरकार.